the only flight which was bringing Goans, जे आमचे गोंयकार थिंगा UK सेटल जाले, तेंका सदांच फ्लायट फुल येताले, तेंका सांगला की तुमचे फ्लायट सदां कॅन्सल म्हणून, आणि काय डेट दिवंक ना, बरे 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 डेट काय दिवंक ना, स्पीकर सर डेट काय दिवंक ना, केन्ना पासून कॅन्सल. Whether honorable chief minister will intervene with the civil aviation and Air India and ask when this flight will be restored back, because it is the only lifeline bringing the people back to the airport. तो आधी दाखवले आणले, आता मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टार आला. स्पीकर सर ताणे जो फ्लायट जो सांगला पळय न्ही, हांव सिव्हिल एविएशन मिनिस्ट्री कडेन हांव कन्सल्ट करता आणि परत ती जाता तितली बेगीन फ्लायट. स्पीकर सर बरे Speaker sir, हो very important आहा. स्पीकर सर This is the only flight for our Goans. वेंजी एक मिनिट वेंजी वेगस Only flight. मिस्टर वेंजी राव वेगस रे, मातसो राव रे. स्पीकर सर तेका प्रत्येकाक डेडलाईन जाय. स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर आंसर को बतिया आंसर को बतिया स्पीकर सर मुखेलमंत्री हांव फाल्यांच ईमेल धाडटा आयच्या दिसाच्या. बरे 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 दिता मरे बरे स्पीकर सर कॉपी दिवपाक कितें